जी गोष्ट बोमान 20 तारखेक डिसेंबराची घडली ती एकदम लज्जास्पद जावन आसा। कित्याक ज्या दिसा सगळो पुलीस फोर्स घेवन 100-150 सुमार पुलीस घेवन एक PWD ऑफिसर्स तशेंच ती कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना आमच्या गांवांत भितर सरली डिमार्केशन करपाक झाडांचें, तेन्ना ज्या टायमार ह्या बोमकारांनी आमकां दिसून येयलें त्या दिसा की ह्या आझाद देशान आमी परते गुलाम जाले काय कितें। गव्हर्मेंट खंय तरी कन्फ्यूज आहा ह्या विशयाचेर, म्हणून असल्यो गोश्टी हो सरकार करूंक लागलेलो आसा। आमी बोमकारांनी खंय तरी एक ठराव घेतलेलो आसा, 10 जाणांचो ठराव म्हणजे गांवी ठराव आसता, आनी पंचायतीनूय तेजेर ठराव घेतलेलो की जो रस्तो आयज पर्यंत आमकां दाखोवंकूच ना। आमचें मागणें एकूच आसलें, आमकां पयलीं रस्तो दाखया बाबा, तो 60 मिटराचो रस्तो खंय पर्यंत जो अलायनमेंट वयल्यान पळय दिला तुमकां तेजी कायदेशीर आमी हें मागपा खातीर तेजे फुड्यान गेले विचारपाक। जाल्यार आमकां आयज काल पयर नोटिसा येयल्ली आसा, जे टायमार 20 तारखेक आमकां डिटेन केले त्या दिसा आमकां ते पुलिसांनी सांगलें, जो DSP येयल्लो तेणें सांगलें, प्लस ती कलेक्टर आयिल्ली तेणी कितें सांगलें, आमचें 2.5 वरांचें काम आसा हांगा, तेन्ना तुमकां अशें आमी पुलिशेन व्हरतले आनी परते हाडून आसा थंय सोडटले। आनी जे टायमार आमी 3 बशी भरून गेल्यो थंयच्यान बोमच्यान, तुमी 3 बशी तुमच्या पुलिशेच्यो सगळे लोक बायलां म्हण जाणटी म्हण सगळ्यांक आख्या गोंयान पळयलां घेवन गेले, तेन्ना खंय तरी आयज आमकां कळोन चुकलें 12 जाणांचेर 107 कलम लायिल्लो आसा आनी तांकां सांगता ते आनी 6 म्हयने तुमी रस्त्यार येवप ना, पीस मेंटेन करप, म्हणजे बेकायदेशीर हो गव्हर्मेंट कितेंय करतलो, फाल्यां बुलडोज करतलो आनी हे गोंयचे लोक जे आझाद देशान हे रावता तेणी गुलामगिरी पत्करून ते सगळे मुखाट्यांनी पळोवचें हात बांदून। आयज खंय तरी 1.5 वर्स जालें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता, बाबा तुमी जे करता ते कायदेशीर आमचे कडेन येया, ज्यो तुमी वयर अलायनमेंट धाडल्या ते अलायनमेंट कितले धाडले ते दाखया, खंयचे डेटीन धाडले ते दाखया, आनी डेमॉन्स्ट्रेशन आमकां दाखयलां म्हणटा पळय ती एकदम फोटींग गोश्ट जावन आसा। हो सरकार इतलो फोट उलयतलो म्हणून आमकां अजाप दिसता। फोटिंगपणाची एक हद आसता, पूण इतल्या स्तरार जर पावल्या जाल्यार ताका येना। जें डेमॉन्स्ट्रेशन आमकां दाखयल्लें तें आख्खे गोंयभर लोकांनी पळयल्लें, आनी तो रिपोर्ट ते आमकां जो दाखयता फॉल्स रिपोर्ट करून, तेजेर आमी आयज पर्यंत परते ते दाखोवंक शकता, कित्याक आमचे कडेन रिकॉर्डिंग आसा। आनी आमी मागता तें कितें, जर मोल्याच्यान जो रस्तो येता त्या मोलेच्या स्ट्रेचाचो काला रिपोर्ट तयार जाता जाल्यार भोमाचोय जावंक जाय न्हू त्याच पद्दतीन। जेन्ना काला रिपोर्ट सगळो तयार जाता तेन्नाच तो गॅझेट येतलो। आनी आमचें मागणें एकूच आसा, बाबा तो काला रिपोर्ट फायल जी आसा ती तुमी लिपयता कित्याक, ती लिपोवपाची गरजूच येना न्हू। हें कारस्थान कोणे तरी 1-2 मनशांनी रचलेलें आसा आनी हो गांव काबार करूंक सोदता। हे गव्हर्मेंट आमी आयजूय म्हणटा फूल कन्फ्यूज आसा, म्हणून हो सरकार आमच्या समोर येयना। प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक जे ऑपोजिशन आसा तेणी मागलें ह्या सरकारा कडेन, बाबा तुमी तुमचें कितें जें हें आसा तें घेवन त्या लोकां समोर तरी येया। आयज तुमचे कडेन कांयच ना, तुमी कन्फ्यूज आसा म्हणून आयज हे लोकां कडेन येना आनी जबरदस्तीन 100-200 एक आमदार ते गांवान भितर सरलो लोकां समोर जाल्यार तो 100-200 पुलीस घेवन येता, आनी आयज ऑफिसरूय तुमचे येयले ते 100-150-200 पुलीस घेवन गांवान भितर सरले। जेन्ना गांव ठराव घेता तेन्ना ऑब्वियसली तो गांव ते विचारपाक वयतलोच थंय। ते 22 जाण थंय वचोंक नासले विचारपाक, जे तुमी डिटेन केल्ले पळय 22 जाणांचेरूच फक्त आयज 107 लायला, थंय ते 22 जाण वचोंक नासले, थंय गेल्लो गांव। त्या गांवान थंय विचारलें तांकां, बाबा तुमी जें करूंक येयला तेजें सविस्तर आमकां म्हायती पयलीं दिया आनी तुमी जाय तें करा। तुमचे कडेन पयलीं लिगल कितें नाच आनी तुमी आयज हे लोकांक अशें एरेस्ट करता। आयज 26 जानेवारीच दिसा आयज हांव मॅसेज दिवंक सोदता, आयज जरी आमी इंडिपेंडंट मनयले जाल्यार हे बोमकार आयज इंडिपेंडंट जाल्ले ना। आयज खंय तरी आमी गुलामगिरीन वावरता, ह्या सरकारान परते आमकां गुलाम केल्ले आसा आनी ही गुलामगिरी आमी नश्ट करपाक खंयच्याय थरार पावतले। सरकारान हेजो आमकां आन्सर दिवचें पडटलें। जो ऑफिसर येयल्लो तेणें जी उतरां उलयल्यां ती मागीर ती बिरजे कोण ते डेप्युटी कलेक्टर येयल्ली, सगळें रिकॉर्डिंग आमचे कडेन आसा। ते जाणट्या लोकांक कशें तुमी ओडून येयले थंय,
आनी आयज तुमी खंय तरी आवाज दामपा खातीर आयज तुमी खंय तरी ह्या लोकां फुडें हात सकयल हात देंवयल्ले आसा, मान सकयल घातलेली आसा. म्हणून ही नाका आसलेली कर्मां आयज तुमी पुलिसाची धमकी दिवन तांकां तो मुवमेंट जो आसा तो मोडपाची तयारी तुमची आसा. पूण एक सांगपाक सोदतां, जरी तर तुमी हे 22 जाणांक चूप करपाची केली, आयज आख्खें गोंय आमच्या फाटल्यान आसा. आयज आख्खे गोंयच्यान आमकां मेसेजी येवंक लागल्या, जरी तर तुमकां ओगी केले आख्खें गोंय तुमच्या फाटल्यान आसतलें आनी आमी 100% जाणां हें गोंय आमच्या फाटल्यान रावतलें आनी तुमकां जाय तें करूंक दिवचें ना. आमचें मागणें तुमचे कडेन गांवचें एकूच आसा, ते लोक थंय इफेक्टेड आहात ते लोक येना. आमी गांव म्हणटा आमची देवस्थानां आसा. आमच्या गांवांतल्यान जेन्ना तो रस्तो पास जातलो 60 मिटराचो तेन्ना तेजी आमकां काळजी आसा. तेन्ना सविस्तर अलायनमेंट पयलो तुमी दाखोवचो आमचो आनी मागीर तुमी हें करता. आमी ह्या लोकांचेर जेणी आमचे कडेन ही फटिंगपणां केल्ली आसा, कित्याक 22 तारखेक आमकां डिटेन केले आनी तुमी 107 4 तारखेक लायता आमकां. आनी आयज आमकां कितले एका म्हयन्यान सुमार आयज नोटीस येता की 10,000 भरा आनी बॉन्ड हें करा म्हणून तुमचो. तेन्ना हेजेर आमी हायकोर्टान दाद मागतलेच. देव बरें करूं.